आमची वेलंकणीची सायबीण माय बो सुंदर, बो मोगाळ आणि शक्तिशाली माय सदांच आमच्या गरजांत पावता आणि आमकां हर एक संकटात थावन सांबाळता आणि आमकां बरी भलायकी फावो करता. ह्या व्हिडिओत आमी वेलंकणीच्या मायेची प्रकटीकरणाचो इतिहास पळयतल्यांव. ह्या भक्तीपणाच्या आरंभा विशयांत 2 पावटी मरी प्रसन्न जाली. पहिली 16व्या शतमानाच्या अखेरेक आणि दुसरी 17व्या शतमानाच्या सुरवेर. पयले पावटी मरी दिश्टीक पडली एका हिंदू भुरग्याक. हरेका साकळी वेलंकणी थावन सुमार 6 मैलां पयस आसच्या नागरपट्टम शहरांत एका मानेस्ताक हो भुरगो दूद तलास करतलो. एक दीस वेलंकणी लागसर आसच्या अण्णा पिळ्ळे मार्गाक तो पावतना बो चड फुरासण ताका जाता आनी थंयसर एका तळ्या देगेन आसच्या गोळीच्या रुखा मुळांत आपले दुदाचे आयदन तो दवन विशेव घेवचे खातीर तो बसता आनी थंयच ताका न्हीद पडटा. थोड्या घडयांनी आपले दोळे तो उक्ते करतना तो पळयता एक वारें वादळ येवचें तें आनी ताचे मदें एक पर्जळीक उजवाड फांगसो तो. आनी ह्या उजवाडा मदें तो पळयता एक सोबीत स्त्री एका भुरग्याक काण घेवन रावल्ली ती. आपल्या तोंडार पर्जळीक हांसो फांकून ही स्त्री विचारता ताचे लागीं आपल्या बाळकाक थोडें दूद दिशी गी म्हूण. भुरगो धैर्य घेता आनी संतोषान त्या बाळकाक आपले दुदाचें आयदन दिता. तितल्यार ती दिश्ट नापयस जाता. तिच्या तोंडार आसल्या त्या पर्जळीक हास्या बगार हेर कसलीच वर्दी ह्या दिसवण्यांत पळोवंक मेळना. भुरगो आपले दुदाचें आयदन काण घेवन आपली वाट मुंदवरसून वेता आनी नागरपट्टमाक तो पावलोच ताचो हिंदू धनी ताचेर रागान पेटता आनी तडवकन आयिल्ले खातीर आनी दूद उणें हाडल्ले खातीर ताका तो बेश्टायता. दरवड्यान मुळ्ळे बरी तें दूद तो काण घेता आनी बुकेल्ल्या आपल्या भुरग्याक तो बरयता. पूण विचित्र, दूद घडीन चडून आयलें आनी आयदनांतलें वतून गेलें. वाटेर घडली गजाल भुरग्या थावन आयकून तो विस्मीत जाता आनी दोगी ती स्त्री दिश्टीक पडल्ल्या जाग्यार फाटीं धांवून वेतात. त्या तळ्याक आजुनी मरयेचें तळें म्हूण नांव पडलां. बेगीनच ही खबर सगळ्या ग्रामाक विस्तारता आनी हरिहरिनी लोक हांगासर येवंक सुरू जाता. अशें वेलंकणीच्या मायेची भक्तीपण लोकांच्या काळजांनी पालयता. थोड्याच वर्सां उपरांत तीच सर्गीची माय एका आंधळ्या भुरग्याक दिश्टीक पडटा. वेलंकणी सरशीनच नाडुतिट्टू म्हणलो एक उबार जागो आसा आनी हांगासर आसलो एक विस्तार अंजुराचो रूख. सबार पैणारी वताच्या दावाक ह्या रुखा मुळांत बसून विशेव घेतात. ह्या आंधळ्या भुरग्याची आवय दिसपडते ह्या भुरग्याक ह्या रुखा मुळाक हाण दवरतली आनी हो भुरगो हांगासर पैणाऱ्यांक ताक विकून आपले जीवन सारतलो. एक दीस वताचे दाव भोव विशेष आसले. भुरगो रुखा मुळांत बसून आसल्या वेळार सुर्याच्या किरणावरणी चड पर्जळीक एक उजवाड आपणा सरशी येवचो ताणें देखलो आनी हें पळोवन तो भियेल्लो आनी कुमके खातीर बोब मारली. पूण बेगीनच ताणें देखल्ली ती दिश्ट पळोवन ताचें भें पयस सरलें. ताणें पळयलें एक सोबीत पर्जळीक स्त्री आपल्या हातांत एका भुरग्याक काण घेवन आपणा मुखार उबी रावल्ली ती. ती सुंदर स्त्री मोगान आंबोर पिकी हांसोंक लागली आनी आपणाक इल्लें पियेवंक दी म्हूण माग लागली. भुरग्यान तिका पियेवंक दिलें आनी तिचे मुखार वमतोच तो सरपडलो. हो जागो म्हज्या भुरग्याक बरेपण करचे खातीर हांवें विंचून काडला म्हणाली ती.
आनी तूं नागरपट्टमाक वचून थंयसर आसच्या एका कातोलीक मानेस्ता कडेन ह्या जाग्यार एक इगर्ज बांदय म्हूण सांग. इतल्यार बेजारायेची खुणां त्या भुरग्याच्या तोंडार दिसून आयली. आनी हांव तोणटो आसता कशें हांव थंयसर वचूं म्हूण विचारी लागलो. इतल्यार मरी ताचे थंय हांसून म्हणाली, उठ आनी म्हजी खुशी ज्यारी कर. तक्षण भुरग्याचे पांयांक नवें त्राण भरल्या बरी जालें आनी संतोशान तो उडलो. ह्या पयल्या आजापा वरवीं मरये थंय लोकांचो भावार्थ आनी पातळी चडली आनी तिका आरोग्य माता व भलायकेची माय म्हूण उलो करूंक ताणें सुरू केलें. असलेंच एक सोपण ह्या कातोळीक मानेस्ताक आदल्या राती देखल्लें आनी ह्या सोपनान तिची खुशी ताका कळीत जाली. तिणें दिश्टीक पडल्या जाग्यार एक ल्हान कोपेल आसा केलें आनी ताणें पळयल्या तसलीच एक सोबीत इमाज करून त्या कोपेलांत आल्तरार दवरली. सर्गीचे मायेंतावन उपकार जोड घेवचे खातीर चारीय कुशीतावन लोक जमून सुरू जालो. पोर्चुगीज नाविकांची मरये थंय कृतज्ञता. 17व्या शतमानांत एक पोर्चुगेज तारू चीनांतल्यान माकोव बांद्रांतावन सिलोनांत पैण करतना भिरांकूळ वादळाक सांपडलें. देवान मात्र असल्या अनवरांतले आमकां बचाव करीत म्हूण हे नावीक समजतात आनी दिंबियाचेर सरपडून मरयेक दर्याच्या नेकेत्राक ते उलो मारतात. बेगीनच वादळ थंड जाता आनी तारू वेळंकणीच्या तडीर वंदता. सप्टेंबर 8 तारीख ती मरयेच्या जल्माचो दीस. ह्या ल्हान कोपेलान ते रिगतात आनी वादळांतावन तांकां बचाव केल्ल्या खातीर मरयेचो उपकार ते बावुरतात. उपकारी मन जावन हांगासर आनीकय विस्तार एक इगर्ज आनी बांदतल्यांव आनी आल्तर सोबयतल्यांव म्हूण मरयेक ते भास दितात. दुसरे फावटी थंयसर पावल्ल्या वेळार एक सोबीत नवें कोपेल ते बांदयतात आनी तांणी हाडल्या आनी पवित्र पुस्तकांतलो दाखोवण्यो आटापून आसच्या पोर्सेलीन फोळयांनी तांतली आल्तर ते सोबयतात. मरये थंय आपली कृतज्ञता दाखोवच्यो ह्यो फोळयो आजुनय बेसिलिकाच्या व्हडल्या आल्तरार पळोवंक दिसतात. अशें विचित्र तरान मरयेचो जेजूचो मायेचो आनी संवसाराच्या राणयेचो आनंद ह्या ल्हानशे हळ्ळेतावन विस्तारता आनी आपूण मनशाच्या कुडी आत्म्याच्या भलायकेची माय जावन आसा म्हूण तीच संवसाराक कळीत करता.